कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. कामावेल्यान घरा धाडिल्ले कंत्राटी कामगारांनी म्हावळिंगे आशिल्ल्या नेस्ले कंपनीच्या भायर बसून आंदोलनाक सुरवात केल्या. कामगाराच्या मागण्या संबंदान संबंदीत यंत्रणे कडेन पत्र वेव्हार करून लेगीत कोणूच कामगाराचो प्रश्न कानामनार घेनात, असो आरोप कामगार संघटने सयत कंत्राटी कामगारांनी केला. न्याय मेळा मेरेन आंदोलन फाटीं घेवचे ना, असो निश्चेव आंदोलन करपी कामगारांनी केला. कंत्राटी पद्दत बंद करची, अशी मागणी ह्या कामगारांची आसा. आमी कंपनीक 10 मार्च 2025 रोजी आमकां तांकां demand, chart of demand, COD submit केला. तेज्या उपरांत कंपनी आमकां कांयच रिप्लाय दिवना. परत 24 तारखेक, ह्याच म्हयन्याच्या 24/3/2025 तारखेक परत रिमायंडर लेटर दिला कंपनी हे नेस्ले कंत्राटांक दिला, कंत्राटदारांक, कंपनीक दिल्या आणि हेड ऑफिस दिल्ली आसा तांकां दिलेल्या. सीसी कॉपी हांकां collector, DGP, secretary labour आणि लेबर कमिशनर हांकां सगळ्यांक दिल्लेले आसा. ही कंपनी अजून कांयच करिना. म्हणजे आमी डिमांड कॉपी दिवन तांकां इतको टायम जालो तरी ती काय रिप्लाय दिना, काय आमच्या वांगडा बसोंक रेडी ना. पूण धरणे कित्याक लागून तेमचे? नेमके म्हणजे आमच्या वांगडा बस 2013 पासून कामगारांक इलिगली काडलेले आसा. कामगारांचे अन्याय जाल्लो आसा. कामगारांच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा, उपासमारीचो प्रश्न येयल्लो आसा. कामगारांक हायर आनी फायर काडलेले, इलिगल काडलेले. टर्मिनेशन, लेबर कमिशन कंप्लीट चालू आसा आणि काय चालू आसा. ही कंपनी आमच्या वांगडा बसोन टाळाटाळ करता. पण एकच मागणी करता की हे जे कामगार तुम्ही काढलेले आसात, तांकां तुम्ही परत कामाचेर रुजू करून घेवचे. आमचो अजिबात मुद्दो ना की कंपनी बंद पडची, कारण कंपनी चल्ली जर कंपनीचो फायदो जातलो, त्याच बरोबर कामगार जे काम करतात तांचोय फायदो जातलो, त्यांचे रोजी रोटी चलतली. आणि केवळ हेच आमचें एकूच उद्दिश्ट आसा की हे जे कामगार आसात तांकां व्यवस्थीत तुमी रुजू करून घेवचे आणि त्यांचे बी भले जावचे आणि कंपनीचे बी भले जावचे. आमी अशें अजिबात म्हणना की कंपनी हेंका काडून उडयल्या कारणान कंपनी बंद पडची किंवा कंपनीचें नुकसान जावचें, अजिबात ना. कंपनी बरे भाशेन चलची हें आमकांय बी दिसता आणि त्याच बरोबर जे कामगार आसात त्यांचे बी पोट चलचे. त्यांचे पोट चल्ले तर त्यांचे कुटुंब जगतले, नाजाल्यार जगण्याचो प्रश्न आसा. हा, अशें हें जावप हें म्हाका योग्य दिसना. आणि ही जी पद्दत आसा, कॉन्ट्रॅक्ट पद्दत, कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम, म्हाका दिसता ही पद्दतच बंद जावपाक जाय. कामाचो काडलेलो आहा म्हाका आनी मी 12 वर्सां काम केल्लें आनी मागीर घेता म्हणले, 8 दीस, 15 दीस, आयज घेता, आयज घेता, फाल्यां घेता म्हणले आनी घेवकच ना. भायर बाकीच्यांक घेतले आनी म्हाका कामाचो काडून घेतले. आनी अशी कामार एक कपडे ना, हे काय आमी उलय जास्ती म्हणून म्हाका मागीर तेंच्यांनी हें केलें. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.